सर्वे स्पोर तुमचे सव्वे आसो. तुमचे सवे आसो. सामातेवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सुमिया. मातेवासो शुभवर्तमान आवस्वर 9 वळ 14 आणि 15. Matthew's Gospel chapter 9 verses 14 and 15. उपासा विशयांतले सवाल. तोळजुआंचे शिस जेजूस अशी येवन म्हणाले, आम्ही आणि फरिजेव सबार पोटी उपास करता, पूण तू जे शिस उपास करिनात कित्याक? जेजून तांकां जाप दिली, वरेत आपणा सांगता आसता पर्यंत काजराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आशेत गी. वरेताक तांचे तावन कानवरचे दीस येतले आनी तोवळ ते उपास करतले. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां. मोगाच्या भावान आनी भयण्यानो, ह्या दिसांनी एक मॅसेज सगळ्यांच्या वॉट्सॅपाचेर व्हायरल जाल्या, कोंकणींत, कन्नडांत आनी इंग्लिशांत. खरेंच देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणा काल ही मॅसेज सगळ्यांनी आयकचे जाणा जायचे म्हणून भोवशा देव खुशी व्हरता. ती मॅसेज कितें म्हणून तुमकां वाचून सांगता. प्राजीत काळार तुमकां कितें खावंक मन आसा तें खाया. प्राजिताचो स्पिरीट तुमच्या काळजांनी आसा जाय, शिवाय तुमच्या पोटांनी न्हय. प्राजीत काळार हें खायनाकात तें खायनाकात म्हूण सांगतले, तांच्या भाव भयणी लागीं उलयनात, तांच्या आवय बापायची भेट करनात, वा तांच्या गरजे वेळार तांकां पावनात. भुकेंत आशिल्ल्या सवें तांचें जेवण वांटून घेनात. वडिलां संगी मेळूंक भुरग्यांक, आजी आजे संगी मेळूंक नातरांक सोडिनात. हेरांच्या जिणे वयर टिका करतात, तांच्या बायलांक मारतात. तांच्या उतरांक कुस्कुटाचें मोल ना. रांदवेचें जेवण कशें तुमकां सांत करिनांगी, तशेंच मांस मसलेचें एक बरें जेवण तुमकां पातखी करिना. तुमच्या पेलासो मोग करचे द्वारी देवा लागीं तुमचो संबंद घट करात. हंकार उणो करा आनी कालत्या काळजाची जाया. सत की फोट? अपुट्ट सत वय मग. कोण सत जाणा जाल्यार तांकां हें समजता. कोणाक सत आनी कळीत जावंक ना, ते संवसाराचे गुलाम जावन जियेतात. पावस आयल्या वेळार, आवड आयल्या वेळार न्हंयत कितें जाता, उदक भरोन भरोन येता वय मग. कोदळ उदक येता वय की न्ही. आनी त्या कोदळ उदकांत तुमी पळयलां जावं पुरो, नाल्ल वळोवन येतात, लांकडां वळोवन येतात, आनी रुखाडाचे व्हडले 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 कुडके सुकिल्ल्या रुखाडाचे कुडके वळोवन येतात. तेदा लोक कितें करता तुमी पळयलां गी. नाल्ल वळोवन येताना संख्यार रावन एक लांब तेंकडेक जाळ बांदून नाळ कितें नाल्ल वयर घालतात, रास रास वय मू. तशें आवरांत एक व्हडलो रुखाचो कुडको आयिल्लो पळोवन एकलो मनीस कितें करता, उपयोन वेता आनी तो कुडको हाडूंक पळयता. व्हडलो रुखाड असो तो कुडको कसोय तरी वचून तो धरता. आनी धरता धरता जाल्यार तो कितें म्हणटात, उदकाचो लोट जोरान आसता देखून ताका फाटी येवंक जायना, धन रावला, फाटी येवंक जायना. बायल म्हणटा तो कुडको सोडू आनी फाटी ये, सोड सोड वचून दितो तूं फाटी ये. आयकना बायलेचे. भुरगीं भाव मारतात, डॅडा डॅडा तो रुखाचो कुडको आमकां नाका, सोड सोड तूं फाटी ये. जाल्यार भुरग्यांचें आयकना. सगळे गांवचो लोकूच वट्टू जाता आनी म्हणटा सोडतो सोडतो सोड आनी ये उपयोन फाटी ये. जाल्यार वच सोडिना. कोणें बोब मारल्यार वच सोडिना. कित्याक सोडिना जाणात गे तुमी? कित्याक तो सोडिना जाणात गे तुमी? ताज्या आशे वरवीं ताणें धरिल्लें तो रुखाचो कुडको न्ही, मगरमच्छ. ताणें धरलें कोणाक?
सिसरेक मोसाळेक क्रोकोडायलाक ताणें धरल्यार आतां मोसाळ्या नाका धरला दोगी खंय सर आज आमी कोणाक धन रावल्या कितें आमी धन रावल्या तें सोडूंक आज आमी पळयचे आनी आमी सोडिना जाल्यार वेळ येताना ह्या मनशाची गत आमकां जातली कित्याक ताणें धरलें ताणें साका धरलां देखून तो नाश जातलो आमी कित्याक धन रावल्या खंयच्याक धन रावल्या म्हणलें गरजेचें उपास करीचे उपास हांवें आनी तुवें आमी हर एकल्यांनी करीचे आज दोनी वाचपां उपासा विशयांत पूण खाणा जेवणाचो उपास न्ही मांस मछली खाय नासतना रावचें न्ही ह्या सगळो दीसभर उदक पियेनासतना आनी कितें कॉफी टी घेनासतना तोंड सुकोवंक सोडचें न्ही आज कसलो उपास आमी करचें म्हणल्यार आमकां देवाचें उतर सांगता इसायाच्या बुकांत वचून 50 आनी 8 वळी 1 ते 10 आयकुया वयर कितें बरयलां आयसाया चॅप्टर 58 वर्सेस 1 to 10 खरी भक्ती ही 40 दिसांक मात्र न्ही भाव म्हणी ही भक्त 40 दिसांक मात्र न्ही भक्त सगळ्या तुज्या म्हज्या आमच्या जिवितांत ही खरी भक्ती आसूंक जाय मरता पर्यंत ही भक्ती आसूंक जाय देखून ही खरी भक्ती कितें म्हणटा देवाचें उतर तांबा नासतना बोब मार देखून ह्या खरी भक्ती विशयांत इसायाक आपल्या प्रवाद्याक सरस्वत देव म्हणटा कितें म्हणटा तांबा बोब मार नासतना बोब मार तांबा नासतना म्हळ्यार मराठीन तांबा म्हळ्यार राव राव म्हणून तांबा नासतना म्हळ्यार रावा नासतना रावय नासतना बोब मार तुत्तुरे परी तुजो ताळो उबार आनी कशें बोब मार तुत्तुरी म्हळ्यार कितें ट्रम्पेटाचो आवाज पळयला तुमी ताका मायकाची गरज ना न्ही ट्रम्पेट पुंकल्यार खंय जाल्यार तुत्तुरी बरी तुजो आवाज म्हळ्यार ताळो उबार म्हजे परजेक आपले गुन्यांव परगट कर परजेक सांग देव कितें आशेता देव कितें खुशी व्हरता ताज्या परजेक सांग ताजी परजां न्हय जाल्यांक सांगूंक वचनाका हें गरजेचें कोण देवाची परजां म्हणटा तांकां सांग गणगणीत ताळ्यान सांग भोब मारून सांग तुतुरेच्या आवाजान सांग कितें सांगायचें आनी जाकोबाच्या घराण्याक आपली पातकां तांची पातकां तांकां दाखोवन दी म्हणटा आयले वार आनी एक तुमी आयकलां न्हू बरो पेपर कटींग म्हाकाय तें फॉरवर्ड केलें ह्या भावानी तांचो सांगलां लोकांक दुखोवचें खंयचें सांगून नजो लोकांचे खंयचीय पातकां तांचे मुखार दवरून नजो वयगी सगळो पवित्र पुस्तक त्याच खातीर आयिल्लो गे जेजू कित्या खातीर आयिल्लो माथ्या वचवंजेला वचवर 1 आनी वळ 17 जेजून कितें म्हळें मॅथ्यू 1 and verse 17 कितें म्हणालो मॅथ्यू चॅप्टर 4:17 मॅथ्यू चॅप्टर 4 verse 17 तवळटावन जेजू अशें प्रसंग करूंक जेजू अशें प्रसंग करूंक लागलो पातकी जिणी बदला जेजून कितें प्रसंग केलो ह्या मार्काचो वंजेला वचवर 1 वळ 15 जेजू कितें म्हणटा तो म्हणटलो वेळ भरती जालो देवाचे राज लागीं पावला देखून पातकी जिणी बदला ताणें बोब मारली जुआन बाप्तिस्त कितें म्हणालो माथ्या वंजेला 3 वळ 2 आनी 3 मॅथ्यू चॅप्टर 3 verse 2 and 3 जुआन बाप्तिस्त कितें बोब मारतालो तुमची पातकी जिणी बदला कित्याक सर्गीचे राज लागीं पावला सगळ्या प्रवाद्यांक त्याच खातीर धाडलो सरस्परान जोएल प्रवाद्या मुखांत कितें म्हणटा ऐका अवस्वर 2 आनी वळ 13 जोएल प्रवाद्या मुखांत देव कितें म्हणटा अवस्वर 2 वळ 13 तुमची काळजां पिंजा न्हय तुमची वस्त्रां सर्वेस्परा तुमच्या देवाशी परतून या कित्याक तो मोवाळ आनी काकुळदार काळजां पिंजा म्हणटा न्हय तुमची वस्त्रां हाच्या पयल्या वचपान आमकां आयकूंक मेळटलें तुजें प्राजीत ताका नाका तुजें दंडवण्या ताका नाका कितें जाय तुका ताका ऐका आयजा चॅप्टर 58 तांकां तांची पातकां दाखोवन दिया आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आनी आपल्या देवाचे दमशा सांडूंक ना म्हणले भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात सभाजन अशेंत हे पळय हर एका वर्सा येवच्यो रिती रिवाज्यो कायदे कानून सोय आहात न्ही ते पालचे मनीस कितें चिंतात
आमी नियमां पाळटा, आमी देवा कितें मानवता तेंच करता, हे भायर गेल्यात आनी सोडलां सांडलां. वाच ती वळ परत्यान वाच. आपूण नितीन चलता ते राष्ट्र आपूण नितीन चलता तें राष्ट्र आनी आपणे आपल्या देवाची दमशा सांडूंक ना म्हणले भाशेन ती दिसान दीस म्हाका सोदतात. न्ही देवाचें धर्मशास्त्र आमी सांडूंक ना, कित्याक तें आमकां देवान आयलां. कोणींग आमकां अशें करीचें तशें करीचें, अशें पाळीचें तशें पाळीचें म्हण दाखोवन दिलां, तेंच आमी पाळटा म्हणून, ती नीत म्हणून, तें देवाक मानता म्हणून चिंतून तें करतात. आनी तें करतात देखून देवाकच सवाल घालतात. कसलें सवाल? तूं आमचो उपास पळयनाय जाल्यार आमी उपास करता, आमी उपास करता, आमी दंडोवणी करता, प्राजीत करता, आमच्या उपासाक तूं पळयनाय तर आमी कित्याक म्हूण उपास करचो? पळया न्ही, लोक तूं बोब मारता, सरस्पराक सवाल घालता. आमी उपास करता, तूं आमचो उपास पळयना तर कित्याक म्हणून आमी उपास करचो? तूं आमच्या प्राजिताची पर्वा करिनाय जाल्यार आमी कित्याक म्हूण प्राजीत आमी करची? थंय प्राजीत करता, मांस काय नासतना, मासली काय नासतना, आनी हे 40 दीस दुकोर मारी नासतना. ह्या दिसांनी दुकोर संतोशान आसात, ते म्हणा 40 दीस आमकां कोणी दोशीनात म्हणून. भाव भयणीनो, हे न्ही प्राजीत, असलो दंडोवणी न्ही, असलो उपास न्ही. पूण मनीस चिंता तशें केल्ल्यात, आनी साबारतान आमी म्हणून न्ही, ह्या संवसाराचो लोक तशें चिंता. हांवें प्राजीत करून इतलीं महिलां चल्ल्यार, हांवें प्राजीत करून इतल्यो दंडोवण्यो केल्यार, हांवें त्या पुणशेतांक गेल्यार, हे मानता म्हण चिंतात की देवाक. हांव सांगना, मुखार ऐका, हांवें सांगल्यार तुमकां तें सूख म्हूण दिसता. पळया तुम्ही उपास करतात ते उपास करतात तेन्ना तुमचो धंदो तुम्ही चलयता. पळय गे पळया न्ही गे, उपास आसा वय दोंपरो थोडे ह्या 40 दिसांनी मीस सुकानात, विग्गीन धांवतात, विग्गीन धांवन येतात आनी फाटी येवन तांच्या धंद्याक फाटी वेतात की ना. तुम्ही उपास करतात वय, पूण तुमचो धंदो तुम्ही चलयतात. कसलो धंदो? कसलो धंदो म्हणटात? आतां पोर सिंधीचो बुधवार सुरू जालो वय मू, ताच्या आदल्या 3 दिसांनी गोंयांत जावं दी, ब्रेजिलांत जावं दी, तांची एक हे आसा, कितें म्हणटात, कार्निवाल. 3 दिसांचे कार्निवाल आसा, आनी त्या कार्निवालांत कितें सगळें जाता तुमी जाणात गे? कोणाक ते पुरश्यां वर व्हरतात? पळयला तुमी? कोणाक ते पुरश्यां वर व्हरतात? देवसाराक. देवसाराक ते पुरश्यां वर व्हरतात. ब्रेजिलांत ते आदल्या वर्सा केल्ल्या वेळार थंय मागीर कसल एक तांचेर हें येयलें, तुमी खेस्तां येयल्ली, तुमी जाणात गे. आनी 3 दिसांनी कशेंय खावयेत, जेवयेत, मजा मारयत, कितलीं पातकां करयत. कितें तांचो मनोभाव? ह्या 3 दिसांनी कितेंय केल्यार उरल्या 40 दिसांनी सगळें धुवन वेता, पुसून वेता. येता गे. भाव भयणीन, तें देवाक मानवाना. देखून देव कितें म्हणटा, तुमचो धंदो तुमी चलयतात आनी तुमच्या कामागारांक पिडापीड दितात. पळया न्ही, थोड्यांक आमकां मागणी आसा, रितीर आसा, सगळें आसा, पूण जिणी बदलाप ना. रितीर कळनासतना येतात, वस्ती रितीर कळनासतना येतात, पूण जिणी बदलाप ना, जिणेंत बदलावन ना. कामागारांक पिडापीड दितात, हाका ताका तुमी दंसितात, या हिंसितात, कश्टितात. उपास करून कितें फायदो? मागण्यांक कितें फायदो? ह्या रितीर करून कितें फायदो? पळया, तुम्ही उपास करतात जाल्यार ताचे बराबर लढाई आनी झगडीं करतात. झगडें, लढाई, मारामारी, दुस्मानकाय, गाळी, शिराप. ह्या 40 दिसांनी ना म्हणटात गे तुमी. उपास करतले हे 40 दीस कांयच राग, हगे, मोसोर, जिद्द, पारीकपण नासतना, कुसाडे नासतना, दुस्मानकाय नासतना, झगडें नासतना, बुरशें नासतना, गाळी सवय नासतना आसा म्हूण चिंतात गे. देवचे उतार सांगता, तुम्ही उपास करतात पूण ताचे बराबर लढाई आनी झगडीं लढाई करतात, झगडें करतात, आनी दया नासता मुठी मारतात. दया नासतना मुठी मारतात. देवचे उतार सामकें दाखोवन दिता. खाली कितें म्हणटात, कापाटपण, हें भक्तीपण आसा न्ही, तें कापाटपण आमचें. दोळ्या माती घालूंक सकड करतात, करिना जाल्यार पाथाक.
पण आतां आमकां आयको मेळटलें कितें आमी करचें आनी कितें देवाक मानवाता म्हणलें ऐका. आज तुम्ही करतात तसल्या उपासा वरवीं तुमचो ताळो सरकार पावोवंक तुमच्यान जावचें ना. देवस म्हणटा असलो उपास करन, असलें प्राजीत करन, असली मागणी करन, असलें दान धर्म करन, तुमचो ताळो सर्गाक पावचो ना म्हणटा सरस्वती देव. अशें केल्ल्या आमचो ताळो सर्गाक पावना. फाटी थंयसर इसायाच्या बुकांत वचो 50:9 वळी 1 आनी 2 कितें म्हणटा. Isaiah chapter 59 verse 1 and 2. पळया पळय आमी बोब मारता जावं पुरो, आमची त्या सवा मागणी घेवन सरस्वती आमकां येता जावं पुरो जाल्यार सरस्वती देव म्हणटा पळया सर्वेस्पुराचो हात तारण करूंक सकना म्हणये. आनी तुमी चिंता पुरो कित्याक आमकां देव आयकना, कित्याक आमच्या तारान करिना, कित्याक आमकां सुखां मेळना. सरस्वतीचो हात तुका तारान करूंक जायना म्हणचे तितलो मोठवो न्ही. मोठो न्ही. ताचे कान आयकूंक सकना तूं म्हणये. भोवमान मागणी करताय, रितीर करताय, नव्यानं करताय, तुजी भक्त तूं दाखयताय, ताजे खान तुजें हें सगळें आयकना म्हणचे तितलें बरेंय न्ही. वास बगार तुमच्या अपराधा वरवीं अपराध तुमचे मदें पातकां सुखी तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सार जाला. आमच्या पातका वरवीं ताचो वेगळा आसा आमचे तावन. आमचे मदें आनी देवा मदें कितें आड रावलां? तुजे म्हणजे आमचे पाताक आड रावलां व्हडल्या दोंगरा बरी. आनी त्या वरवीं तुमच्या पातकांनी पातकांनी ताचे तोंड ताचें लिपयलां तोंड लिपयलां. आनी हे वरवीं ह्या वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना. जायना. वस्त्र सारकें गळटा हांगा. कित्याक इतलो काळ पर्यंत आमी कितले मागल्यार, कितल्यो रिती केल्या, कितली नव्यानं केल्यार, कितली भक्तां धरल्यार कित्याक आमकां बरें जावना म्हणल्यार आमकां समजता, गुंडाळ्यान समजता. कित्याक म्हळ्यार आमच्या पाताक ताका आनी आमकां आड रावला, आमच्या पातकांनी ताजें तोंड लिपयलां. ह्या वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना. आयकूंक सकना. देखून आज पयलीं आमी वळखून घेवचें सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदार. सुकला जेजू सुकला हांव खरेंच सुकला बरें आदारूंक हांव सुकला. माफ कर म्हाका माफ कर, माफ कर म्हाका माफ कर. आज व्हरून पळयचे आमच्या अंतस्करणाची तपासणी करून पळयचे. देखून हांगा वस्तेरेत्र वेळ 5 दीस गुंडाळ्यांनी तपासणी जाता, ही वरवणी जाता, मात्र न्ही आमच्या अंतरंग शुद्ध जाता आनी आमकां देवाक मुखामुखी पळोवन भावडटा, पळोवची एक वाट उक्ती जाता. पूण म्हणटा तुम्ही हें पुराय करतात देखून मुखार ऐका. तुम्ही उपास करतना एका चिव्या भाशेन तकली असा बागयता. बार जाणांक तेंच न्ही वडले का बहिणी हांगा मागतना मागले न्ही ट्विसीन घालूं नाही. तशें म्हणटा म्हाका म्हज्या वॉट्सॅपाचेर एका भावान ताच्या माथ्यार केस नात, ताणें ताचो फोटोय घाला आनी सकला वॉयस मेसेज घाल्या. हांव सिन्स घालूं म्हणून गेलो फादर, तकली इल्ली बागयली, म्हज्या सगळ्या माथ्यार सळ पळया पळया, फोंडार कुरीस घाल्ल्या बरी म्हज्या माथ्यार कुरीस घाला पळया म्हणालो. वय हे दवडलो कुरीस हांग मुखार तो फाटी मुसार आसली पुरे सिन्स ताच्या माथ्यार तोटल्या म्हणून इल्ले केस मनी वाडोवन दित म्हणून. हेरांक दाखोवचे खातीर म्हणटा देवाचे उतार. तकली बागयतात, गोनयेचेर गुन्येचेर न्हिदतात आनी गोबराचेर आड पडतात. गोबराचेर आड पडतात. कसलो वेस ह्या दिसांनी पळया तुमी एक असो. ह्या 40 दिसांनी बायलो वेश कितलो आसा पळया. घरां मास मसली ना. एक दीस सुमार दिसां पयलीं म्हाका गुंतून हांव अशें सोम्याच्या 7th आसा एकवटांत आसा म्हणून त्या सांजेर हांव आनी जेंबाब आमी गेले त्या हाका भावाक मेळूंक. रात सांजेर गेले हांव आनी म्हाका तें सत्राय जावना. तो खरेंच मानतो शुक्रार म्हणून. सुमार वेळ 2 वरां म्हणी आसले आमी बसून उलयल्या ओ कांय दिना. व्हडलो मनीस, ग्रेस्त मनीस, नावार्थीक मनीस. वरां 8 जालीं रातीची. हांव राखून रावलो काय आतां जेवया फादर म्हणटा कोणा म्हणून. कितें म्हळें जाणान गे 8 वरां जाताना
फादर आज शुक्रार न्ही आमी उपास करता देखून कांय रांदूंक ना म्हणालो. जागी आमकां काणी न्ही जाल्लें घडीत. मागीर म्हणालो तो तुमकां उक्तान सांगता इल्लें घेता जाल्यार इल्लें दिता म्हणालो. आमी घेवंक ना पूण ताच्या तोंडांतल्यान इल्लें उतार. इल्लें घेता जाल्यार इल्लें दिता म्हणालो. कसलो उपास कसलें प्राजीत. देवाक मान वता गे देखून एका चिव्या बरी तुमची तकली बागाय नाकात म्हणटा कोणाक दाखोवच्या खातीर. आनी असलो उपास हे रितीन तुम्ही प्राजीत करतात तो दीस म्हाका पसंत म्हूण तुमी चिंता. देव ते सारता हें प्राजीत असलें मागणें असलें भक्तीपण म्हाका तें मानता म्हण तुमी चिंतात गे. असल्याक तुम्ही उपास आनी असल्याक तुमी उपास म्हणटात आणि सर्वेस्पराक मानतात तसलो सरस्पर दीस ಎಂತ ಆಶೆತ म्हणटात. ಎಂತ आमच्या तो नाशेता म्हण चिंतात. ना पण देव म्हणटा ना ना हें नाका ताका कितें जाय ताका. हांव पसंत करता आनी पसंत करचो उपास हो आणि तिच्यो सांकली मोडा. आनी दादाची त्या आनी ते येता न्हू तुमी सुटका जोडा. देखून हांवें सांगलें आज आमकां कुडीचो उपास नाका आत्मीक उपास आमी करूंक आसा हर एकल्यांनी. पळय पळय खावन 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 आसा आतां ह्या 40 दिसांनी खावूं नजो म्हणटात न्ही. अनीत आदान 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 आमी अन्नाडी जाल्या. देखून सरस्वत देव म्हणटा अनितीच्यो सांकली मोडा अनीत आदारची सोडा अन्याय करचो सोडा. जुवांचे बांद सोडया. अन्याय केल्लो एकलो मनीस आसा पळयत पुस्तकांत ताचें नांव जाकेव. जाणात गे तुमी ताणें देवाक अन्याय केल्लो मनशाकी. लुकास शुभ वर्तमान अवस्वर 19 आनी ओळ 1-10. लूक चॅप्टर 19 and verse 1 to 10. तो एरिकोन भितरसन आनी तिच्यो सांकली मोडा म्हळ्यार आतां सुबकार म्हाका आमकां समजायचें. देखून जेजू एरिकोंतल्यान भितर सर वेताना शारांतल्यान चलोन वेतालो. चलोन वतालो. थंय जाकेव नांवाचो एकलो सुंकागाराचो मुखेली आनी दुडवादीक मनीस आसलो. कळ्ळें न्ही सुंकागार तो सुंकागाराचो मुखेली तो दुडवादीक मनीस तो ग्रेस्त मनीस तो. जेजू कोण म्हूण पळोवंक तो बारीसा शेतालो. पूण तो ग्रेस्त जाल्यार कितें जेजूक आसलो तो स्थान महान जेजूच्या फाटल्यान वतलो तो लोकांचो जमो हाज्या फाटल्यान येतले हाज्या दुडवा फाटल्यान येतले. सभासान चिंता आमचो दुडवा आसलो सकयल म्हज्या फाटल्यान येतात कोणी येनात. पूण तो दुडवा आमी हेरां खातीर करशिता तर दुबळ्या धाकट्यां खातीर करशिता तर कोणा खातीर तुवें करशिला ती तुज्या फाटल्यान केदाळे आसात. हें सभारसानाक कळीत ना. दुडू तुका देवान दिला जाल्यार तुका तो जमो करून दवरूंक न्ही. दुडू तुका देवान दिला जाल्यार तो पूण ह्या जाकेवान कितें केलें दुडवादीक मनीस पूण जेजूक पळोवंक आशेतालो खंय. पूण तो मोठो जाल्ल्यान मोटव्याक आसता सो लोकांचे केटीन ताचे वरवीं तें जालें ना. देखून ताका पळोवचे खातीर म्हणटा देवाचे उतर खाली पळोवच्या खातीर. कित्याक लोक ताका हारी हारीनी हें पळोवंक वेता. हो कोण आबा जेजू इतलो लोक हाज्या फाटल्यान धांवता पळोवच्या खातीर. तो जम्या मुखार धांवून वचून एक रुमडीच्या रुखार चडलो. पळय न्ही ल्हानशी आशा ताका आसली. कसली ती आशा तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत राव आसरो घेता. तुका पळोवंक आशेता तुका मेळोवंक त्रेकता तुज्या वेंगेंत रावून आसरो घेता. तो पळोवंक आशिल्लो तो जेजूक मेळोवंक आशिल्लो एक ल्हानशी आशा पुरो तुका जर तर आसा जेजूक मेळोवंक जेजूक पळोवंक. देखून ते हांवें कांतार केला न्ही जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक पळोवंक जाय जेजूक पळोवंक जाय म्हाका जेजूक पळोवंक जाय हर एक दिसा हर एक घडी जेजूक पळोवंक जाय. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक घेसरुया. सांगात आमी गावया सर्व मेळून वावरया दुनिया देवा सर्वेस्पराक. वय पळोवंक आशेता देखून आशा आसल्या पावना.
त्या जाग्यार येवन पावतच रुमडीच्या रुखार सडटा इल्ले प्रयत्न गरजेचे. देखून जेजूक आयकोंक तुका आशा आसल्या पावना. 2 हप्त्या पयलें ह्यो तिगी भयण्यो हांगा अर्दे मिस जावनूच आसा, शिकोवन जावनूच आसा, येवन पावल्यो आनी उपरांत म्हाका मिस जाल्या उपरांत थंय मेळ्ळ्यो. फादर खंय खंय वचून कोणा कडेन इसारन कशेंय हें जागो सोदून काडलो. फादर केद्या दाळात तावन आमी आशेताले, केद्या दाळात तावन हांगा येजे म्हणून आशेताले. ती आशा काणयो खंय गेल्यात. हाज्या पयलीं तुमकां सांगिल्लें न्ही की वामन ज्यूस एकलो पुनारूर म्हणून पाणीयूर गेल्लो. पुनारूर म्हणून पाणीयूर गेलो. पाणीयूर तर म्हाका फोन करता. हांव वामनजूरचो फादर, नांवी सांगलें ताणें स्टॅनी म्हणून. हांव पुनारूर येवंक सोदतां. ये सायबा वामनजूर पुनारूर येवंक कांय चड कश्ट ना. लगेच न्ही हांव पुनारूर म्हणून पाणीयूर पावलां फादर. पाणीयूर खंय आसा? उच्चिला उतरून. पूण पळया न्ही जाल्यार ती कितें म्हणटात आशा काणयो तो पावला पाणीयूर जाल्यार थंय तो न्हू मागीर सान पावला पुनारूर. कळनासतना येतालो तो. पूण आतां आसा ह्या कोरोनान ताका वेलां कोणाक गोत्तो. साबाजान नांत म्हणटाना म्हजें सवाल खंय गेल्यात. तक्षण म्हणटा कोरोना आयिल्लें गोत्तू ना तुमकां. कोण आयिल्लें तशें चिंचे कोरोनान येलां म्हणून कोण. पूण जिवासून हें आयकता जाल्यार कोरोनान आनी एक फावटी कोरोनान येवन वरच्या पयलें ये. सडटा रुमडीच्या रुखार आनी जेजू येतना तेंच्यानी वेता. जेजू ताका पळयता. पळया न्ही भाव म्हयन. देखून तुमी हेज्या पयलीं आयकलां न्हय तूं देवाक लागीं सर देव तुका. जाकोबाचें पत्र वस्वर 4 आनी 7 जेम्स चॅप्टर 4 verse 7 and 8. देखून देवाक तुम्ही काल जाया. देवाक तुमी काल जाया. देवसराक आड रावा. देवसराक आड रावा. आणि तो तुमचे तावन फोडटलो. तुमचे तान फोडटलो. देवाक तुम्ही लागीं सरा. देवाक तुमी लागीं सरा. आणि तो तुमकां लागीं सरतलो. पळय जाके जेजूक पळोवंक लागीं सरता. इल्ली आशा घेवन तो रुमडीच्या रुखार सडटा आनी त्या जाग्यार पावतास. जेजून आपली दिश्ट जेजून ताची दिश्ट वयर लायली. वयर लायली आनी म्हळें जाकेवा वेग्गी सकला दे. कसो जेजू जाकेवाक लागीं सरलो पळया. देखून दाविदाक आसली तीच आशा, जाकेवाक आसली तीच आशा. तुका या म्हाका आमकां आसा जाल्यार जेजू लागीं येता की ना. एकूच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, एकच म्हजी आशा, म्हजे जेजू सवें सदांच रावची. एकच म्हजी. ही बहीण नासतलें केदाळांत तावन एका वर्सा पयलें ती म्हाका वॉयस मेसेज घालता. फादर शिकोवन आयकोन म्हाका हांगा रावोंक जायना, थंय येवंक जाय म्हाका, कशें म्हण येवंक जाय. पूण तिची परिस्थिती तिणें सांगलें जायत बाय तूं ये. तूं तुका येवंक हांगा आमी कितें कुमो करता. आयल्या उपरांत तांकां कशें जाय तशें तुका रावंक कुमो करता म्हणून. मागीर तिणें तिकेट बूक केल्ली खंयच्या सप्टेंबर की ऑक्टोबर म्हयन्यांत. मागीर तिच्या पुताची कितें रजा कॅन्सल जाली म्हणून हांगा येवचें कॅन्सल जालें. हे पोटी दोगांयनी बूक केली. निमाण येतना परतून तिच्या पुताची रजा कॅन्सल जाली. पुताच्या कोणें इश्टान तिका हाडून पावयली. आशेत दरे मनसिद्धरी म्हळ्यार कितें मनसनाली कितें जायचें पयलें. कसली आशा. जेजूक मेळोंक जाय म्हणली आशा. जेजूक पळोवंक जाय म्हणली आशा. जेजूक आयकोंक जाय म्हणली आशा. काल हो भाव कॉलमन हांगा 5 दिसांची रितीर कर मागीर म्हाका मेळोंक आयलो. काल दनपारां तो गेला. तो बंबई सुमार जाणांची सेवा करना आसा. म्हाताऱ्यांची प्रायवंतांची सुमार 80-90 वर्सांच्यो व्हडली आसा तांची सेवा करना आसा. आनी तो म्हणालो फादर आतां येवच्या वर्सा म्हजी बायल रिटायर्ड जाता. ती हॉस्पिटलांत नर्स जावन काम करता. पूण येवच्या वर्सा ती रिटायर जाता. आमकां 1 वर्स हांगा लागीं खंय भाड्याचें घर मेळात गी फादर म्हणालो. कित्याक गे म्हळ्यार तुमकां बॉम्बे घर नाय न्हू. आमकां सगळें 1 वर्स हांगा येवन रावंक जाय आनी तें लागीं येवन रावंक जाय. आनी आमकां हांगा सुखान आसतना शुक्रासन वरां मातलें सुखान आसतना हर एका म्हयन्यान वस्ती रितीर करूंक जाय म्हणटा तो. खंयची आशा. कसली आशा. आमच्या मदें दोगां बसल्यान थंय डॉक्टर सायमन पिंटो आनी ताजी कुशीची बोर रोजी पिंटो. बॉम्बे तांकां 4 व्हडलीं व्हडलीं घरां आसात.
हां ताणें सांगिल्लें ती 3 बेडरुमाची 4 फ्लॅटां आसात खंय मॅड्रास विल्ला आसा हां पोत जर्मनी आसा खंय अबुधाबी आसा इतलें आसो न्ही ती म्हणटात नो आमकां हांगा मुल्की हांगा पुनरूर येवन रावंक जाय म्हणून आतां बिफोर थंय दामास्कट घरकान्न घेवन हळे पुरा सामान आनी थंय रावल्यांत आनी शेजारां आसल्या कडेन म्हणटात खंय आमकां हांगा बरें जाता म्हणून खंय बरें जाता थंयच रावल्यार बरें जाता गे आयल्यान सकाळीं उठून चलोंक जायना जाल्यार येवन पटल्यान बसून वय मग कित्याक ती 4 घरां थंय सोड न्हू विल्ला मॅड्रास सोड न्हू कित्याक ही दोगांय हांगा म्हणून पडल्यांत कित्याक हां हांव कित्याक सांगूंक कुशी व्हरतांक म्हळ्यार भाव भयणी गरजेचें नाजाल्यार त्या मनशा बरी तो कालें रुखाचो कुटको म्हण धर रावला ताणें धरलें कोणाक देखून आज ही आशा काणी गेल्या पावना हांगा आशा काणी रुखार बसल्यार पावना जेजून म्हळ्यार रुखाक दन बसनाका जाके वा कितें म्हळें वेग्गी सकला देव वेग्गी सकला देव आज म्हाका तुमगेर आशा येवन आसा रावूं आशा आसा जाय. म्हणून पळय कोणी आपोवन येयल्यार कालां नेकली बहीण आयली तिरे तिरेन नातली कालें गडाय पिकल्लो म्हणून गडाय काल केळी हाडून आयली आनी कालें पुराय पॅशन फ्रूट जाल्यान म्हणून ती हाडून आयली आनी म्हणाली म्हाका फादर तिका आपोवन हाडिल्लें ताजे पण हांव हर एका शुक्रासून येता ती म्हणटा तुवें कार काडून गेल्यार कार व्हेल्यार हांव येता तुज्या सांगाता म्हणटा खंय कितें व्हेल्यार आनी कसरकी दिश्ट ना ही दिश्ट कान कार सोडना जाल्यार मागीर हांगा पावना जाल्यार पूण कशें तरी पावचे कार सोड तुका दिल्ले कार ना ते ना कार इज्जा रड्ड हांव रड्ड कार पातून बरोड बस सोड रिक्षोड हिंगी हांगा सोलोन येवंक तिका कशें जाल्यार ही आमच्या आनेस्तेला न्ही आमची लेन्नी बाय काल दनपारां रेती जाली रिक्षा आडयली रिक्षार बसून सगळ्यो किडनी गोळी भोंवन आयली खंय सगळ्यो किडनी गोळी भोंवन आयली खंय मनसिद्धल्ली ಹಾಂ ಮಾರ್ಗ ಕೂಡ ಇದೆ ರಿಕ್ಷಾ ಕೂಡ ಇದೆ ಬಸ್ಸು ಕೂಡ ಇದೆ ಯಾರಾದರೂ ಬರುವವರು ಕಾರ್ನಲ್ಲಿ ಕರ್ಕೊಂಡು ಬರ್ತಾರೆ ನನಗೆ पुणकितें आसायचें मौन आसायचें आनी खाली मौन मात्र केलें मात्र न्ही वचून रूम टिचर बसलो जेजून ताका म्हणलें साकेबा वेग्गी सकला देव आं. आज म्हाका तुमगेर येवन रावूं जाय. सकला देव कित्याक तुजी वळख म्हाका मेळना म्हणून न्ही तुवें इतली आशा दाखयली तुवें इतलें मौन केलें म्हाका पळोवंक जेजू म्हणटा देव म्हाका हांव खंय वेसो जेजू पळया भाव एरिकोक वेसो जेजू खंय पूण कितें करता ताजें प्रोग्राम कॅन्सल करता कोणा खातीर आनी कितें म्हणटा जाकेवा वेग्गी सकला देव आज म्हाका तुमगेर येवन रावूं जाय. आज तुवें खुशी व्हेल्यार जेजू अशी येवंक जेजू तुजे जशी येता मात तुज्या घरा येता आज म्हाका तुमगेर येवन रावूं जाय. पळयचें म्हणून कोण सगळीं आसात म्हणून तुमगेर येवन तुजें सांगता स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीन सो म्हजो येसा स्वामी देव म्हज्या घरा आज आयलो रायसर्गीन सो म्हजो आनी जेजू खरें तुजे थंय आयला तर तुज्या घरांत तुजे समें रावला तर ऐका आतां जाकेव सरारां देवून आयलो सरारान जेजूचे उतार आयकून देवलो आनी व्हड संतोशान ताणें जेजूक स्वागत केलो आनी कितें म्हणालो लोक गुणगुणूंक लागलो हें पळोवन तो पातकी मनशाचो सैरो जावन गेला म्हणून लोक गुणगुणूंक लागलो ओ जाके कोण म्हणून या जेजू कळीत ना चोरतो लुटकारतो अन्नाडितो लोक गुणगुणूंक लागलो पूण जाकेव सकनाऊचेर उबो रावन म्हणालो जेजू तुज्या जिवितांत खरोच आयला तर जाकेवा थंय जाल्ली बदलावन तुजे ते म्हणजे ते आमचे ते जायचे ना जाल्यार आमी काले मागणें करन उपास करन रेतिऱ्यो करन या हांगा येवन साक्ष दिवन कोणा कडेन सांगून कांय प्रयोजन ना कांयच फायदो ना जेजू ताचे थंय ताचे भितर ताज्या घरांत ताज्या जिवितांत प्रवेश जालो म्हणटास जाकेवा तें बदलावन जाता कसली बदलावन पळय सोम्या पळय सोम्या म्हजे आस्तीन तो अर्द वांटो
हांव दुर्बळ्यांक वांटता अर्थ कितें तेदो पर्यंत कोणा समोग केल्लो म्हणून लायकून आहे दुडवाद एक मनीस वय मू पूण आज जेजूक भेटतास जेजूक मेळटास जेजूक आपणायतास जाकेव कितें म्हणटा मुझे आस्तींतलो म्हाका ओत्तो जेजू म्हणतो. जाय न्ही वो दोडू म्हाका जेजू जाय न्ही वो ही ग्रेस्काय देखून तशें दवरून घेना तो आस्तींतलो अर्द वांटो हांव दुर्बळ्यांक 1 वांटता करोड म्हज्या अकाउंटांत आसा जाल्यार 50 लाख या 10 लाख म्हज्या अकाउंटांत आसा जाल्यार 5 लाख हांव कितें करता दुर्बळ्यांक वांटता दर बोळ्यांक वाडटा तो खाली जाल्लो जागो कोणाक देवाक म्हळ्यार कोणाक त्या घडयेत न्हू ताच्या जिवितांत अर्दो वांटो तो दुबळ्यांक वांटता म्हळ्यार आनी 100रांत 50% ताणें खाली केलो तो जागो कोणाक करून दिलो त्या दुडवाच्या जाग्यार कोण आयलो ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरळ खेत्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय ताका खंयचें सरे जाय ओडवी काय ग्रेस्त काय म्हाका सरळ खेत्याक जाय सोमी म्हजें वर्तें दाय खरेंच तूं आनी हांव सोम्या समोग करता वय तर आमकां देवान कितें दिलां आस गी बदीक गी दुडू गी भांगार गी या ग्रेस्काय गी जनवाय गी आनी गिन्यान गी समजोनी गी या खंयची देणी गी खंयची तालेंतां गी ती ताचे खातीर आमी वापरीत जाय आतां जें तें वापरतना आनी एक अर्थ कितें पयलें ताचो संबंद दुडवा कडेन आसलो तो दुडवा कडेन आसलो संबंद तो काडटा आनी तो संबंद जेजू सवें तो जोडटा पळया पयलें ताका देवा कडेन संबंद जेजू सवें संबंद पूण आतां जेजू सवें संबंद जोडलो म्हणटास दुडवा सवें आसलो तो संबंद अर्द्याक अर्दो तो खाली करता मात्र न्ही आनी कोणाक काय कोणायकी जर तर हांवें खाय लुकसाण केलां जाल्यार लुकसाण केलां तर 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता ताचो संबंद पेल्या कडेन तुटलो जायत्यांक ताणें अन्याय केलो उडो लायक केलें म्हणून अनितीच्यो सांकळी मोडा जाकेवान कितें केल्लें लुटल्लें कोणायकी जर तर हांवें लुकसाण केलां जाल्यार लुकसाण केलां तर अन्याय केला तर 4 वांट्यांनी ताका हांव पाटी दिता 4 वाट्यांनी परतून हांव तांकां लुटता म्हणालो पाटीन दिता म्हणालो गी जेजू तुज्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार तुजे जिणेची बदलावान भाव भयणीनो जिणी बदला म्हणल्यार सर्थवो बरी खबर सत म्हणा म्हणल्यार सर्थवो तेदा जेजू जाता तुजें राज सर्गींचें राज तुज्या जिवितांत तुज्या कुटुंबांत साबार जाणां कळीत ना त्या मनशा बरी दोन रावलो ताका सोडूं नाका बायलेन म्हळ्यार सोड सायबा ये फाटी भुरग्यान सांगलें सोड सायबा फाटी ये ना सगळो गांवांचो लोक म्हणटा सोड रे वचून दी रे तूं फाटी ये रे आज जेजूक तूं खरेंच स्विकार केला तें तुवें सोडूंक आसा कितें धन रावलां पळय वो उपास कोणाक खंयच्याक तूं धन रावलाय पळय तो उपास तो खरो उपास जेजू उतार आयकून आनी कितें चड जेजूक वळखोवच्या बदलाक ते मोबायल कानी संवसाराक आयकता पळय तो उपास जेजूचे उतार आयकोवच्या बदलाक कानांत घालन या ताची स्तुती करची ती गितां आयकोवच्या बदलाक आखा ताका हांकां तांकां फोन करून ताजे गप्पे हाच्यो खबऱ्यो ताच्यो खबऱ्यो कोणाक अशांत तूंय कुर्सिता तीं कुर्सितात आनी कोण मेळोन उलोवन पळय हें कानांत भरून घेतात तो उपास आनी वडोली भावान सांगलें न्ही गी देवाच्या उतार काणसान सांगलें कोणाक कळीत ना तांणी मौन रावचे वय मू आनी कोणाक कळीत आसल्यार तांणी इल्लो वेळ काडून घेवन समजून येवन मागीर उलयचे त्या मनशा बरी तो रुखाचो कुडको म्हण धन रावल्लो कोणाक हांगा कोणाक धन रावला पळय कसो दाखलो दिता पळय देव उक्त्यान दाखले करून दिता आमकां तुमी आसतात असलो उपास अनितीच्यो सांकळी मोडा देखून हांगा जाकेव कितें करता कोणाक हांवें वायट केलां तर 4 वांट्यांनी तांकां पाटीन दिता म्हणटाना नीत आदारता जें कितें देवाक मान वता तेंच करून कशी व्हरतना जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका म्हणलें जेजून ताका म्हळें आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या बाचावे आयल्या म्हळ्यार सर्गींचे राज जाकेवाक
ताच्या कुटुंबाक ह्या घराक म्हळ्यार त्या हांवें तूं काडटो नाक न्ही. ह्या घराक जेजू खंयच्या घरांत रावता? जेजू खंयच्या घरांत रावता? उगडा म्हणून बुक ऑफ 3:20, बुक ऑफ रेव्हलेशन चॅप्टर 3:20. जेजू खंय सरबिडार करून कशी व्हरता? पळय, दारार बडोवन हांव हांगा उबो आसा. जो कोण म्हजो ताळो आयकून दार उक्तें करता आनी ताच्या घरान हांव भितर सरतलो. खंयच्या दारार तो उबो आसा? काळजान म्हज्या, मनान म्हज्या, काळजान म्हज्या, मनान म्हज्या, जेजू जेजू तूं ये रावोंक जेजू. ह्या घरांत देखून जाकेवान वचून तो जेजू स्वागत केलो म्हणटा जेजू कितें म्हणटा? आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी आयल्या. त्या कुडाक न्ही, ताच्या रावच्या घराक न्ही, ह्या घराक जेजूक स्वागत केलें कोणें? जाकेवान. वय मू जाकेवा थंय जेजू येवन बिडार करता. आमी म्हणटा जेजू आयलो म्हज्या काळजान, आयला म्हज्या काळजान, हांव संतोसता. जेजू रावला म्हज्या मनान, रावला म्हज्या मनान, हांव उल्लास. जाकेव संतोसलो की ना? उल्हासलो की ना? लोक गुणगुणोवन दी, कितेंय म्हणून दी, गुणगुण तेल्या घरांत जेजू रिगलोय. गुणगुण तेल्यांच्या घरा भितर जेजू रिगलोय. पातकी जाल्यार ताका स्विकार केल्या जाकेवाच्या. तूं कोणी कितें म्हणटात म्हूण तुमी मती व्हरनाका, तांकां उलोवंक सोडा. परवस्ते वेळार सांगचे गोंगच्या पेट्याक गोंगूंक सोडा, तुमी ताका फातर उडोवंक वचनाकात. ह्या देवाचे उतार म्हणले ती मोतयां, मोलादीक मोतयां दुकराच्या सोंडा मुखार घाली नाकात. घाल्यार ते कितें करतात? ये कोण घेव न्हय म्हणून, आनी काले सुर्ण न्हय म्हणून, आनी काले बटाटे न्हय म्हणून कितें करतात? पांया पोंदा मस्तितात. समजायचें तुमकां कित्याक मस्तितात म्हणून? बटाटे उडयल्यार बरें खावंकात. कोण आनी कोण? अर्थ तो आयच्या दिसा ह्या घराक बाच्यावी आयल्या. अनीत आदारलेलो जाकेव कितें करता? जेजू ताच्या जिवितांत प्रवेश जाताच नीत पाळटा. तिकडे अनितीच्यो संकली मोडा. आतां पाटये इजायाच्या बुकाक अनितीच्यो संकली मोडा. जुवांचे बांद सोडया. झू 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 म्हळ्यार कितें? वजें. भर. आतां भर म्हळ्यार कितें? वजें म्हळ्यार कितें? तुवें घालाय दवरलाय. गोवान बायलेचेर, बायलेन गोवाचेर, आवय बापायन भुरग्यांचेर, भुरग्यांनी आवय बापायचेर, कोणे कोणाचेर कसलो भर घाला, वजें घाला. आज कितलोसो लोक दन्याच्या हातांत सांपडोवन कश्ट जाता. कितल्योश्यो बायल्यो गोवाच्या हातांत सांपडोवन कश्ट जातात. कितलीं जाणां भुरगीं जावं पुरो आवय बापायच्या टिचरांच्या हातांत सांपडोवन कश्ट जातात. बरं म्हळ्यार कितें? सबारतासो बरो आसा. आमी उठबस करता जायत्यांक, बेश्टयता आमी जायत्यांक. आज तुका पळोवन दुसरें कोणी भियेता जाल्यार तुवें ताचेर भर घालाय. म्हणून कितलीं बरीं उतरां खाण दिलीं न्ही गे. मोवाळी उतरांचो मनीस, मोगाळी उतरांचो मनीस, ताका कोणी भियेतात गे? भियेता ते. तेंचो रागिश्ट जाल्यार, हंकारी जाल्यार, गर्वी जाल्यार, इटलार जाल्यार भर देखून तो जेजू हांगा कितें म्हणटा? माथेवाच्या वंजलांत तो 11:28, मॅथ्यू चॅप्टर 11:28-29. कोणाचेर भर घालाय मात्र तुजेर कोणें भर घाला तर ऐका येया म्हजे सरशी. येया म्हजे सरशी म्हणटा. सोमेस्त तुमी कश्ट केल्या न्हू. हांगा आसल्या तुमचेर कितलो भर ना. तो भर कानी तुमी जी येतात की संवसाराचें आचरण कर. ह्या तुमी उतार आयकून जेजू सरशी येतात. जेजू म्हणूंक ना कश्टांतल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, देतलो कश्टांतल्यानो येया, वजन भोगतेल्यानो येया, देतलो वेश. तुमचो भर कोणाचेर आसा? या कोणें तुमचेर भर घाला. तांकां घेवन या म्हणून तुमचो भर घेवन जेजू सरशी येया आनी तुमकां कळटलें. आनी जेजू कितें म्हणटा? कश्टांतलो न्ही, आवाजान वयतलो न्ही, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. पळय न्ही देवाच्या वता सगळ्यांनी हांगा स्विकार केला. आमकां विशेव आसा की ना? आसा की ना? पण आमचे पैकी थोडे स्विकार करिनासतना तांचो राग, तांचें हगें, तांचें धरून जाल्लें काळीस दोन रावला तर विशेव आसा ना? विशेव ताका ना ताच्या सांगता रावतल्यांक.
ना विशेवता का ना ताच्या सांगता रावतेल्यांक खेळाळो एकटे वाघ जाता म्हणून खेळाळो एकटे वहू सांभाळ जाता म्हणून खेळाळो हाजेर देवून येता सैतान म्हणून देखून कोणाचे बर घाला तो काढा दग्ध सोसतेल्यांक सुटका दिया. दग्ध सस्तेल्यांक आ संवसारांत दगदोनी ना टॉर्चर म्हणटा मेंटल टॉर्चर फिजिकल टॉर्चर सब्बा रितीन कितलोसो लोक ह्या टॉर्चरांत आसा टॉर्चरांत धर्म म्हणून टॉर्चर जात म्हणून टॉर्चर धनी आनी साकरा मदें टॉर्चर ग्रेस्त आनी दुबळ्या मदें टॉर्चर टिचर आनी स्टुडंटा मदें टॉर्चर बायल भुरग्यां मदें टॉर्चर पळय हांगा धाकलो खान येवन तायला टॉर्चर म्हळ्यार वय तुमी आसता ते ताजें टॉर्चर ताका उक्त्यान सांगलें ताणें उडयलें मागताना सांगलें वाड्यातून टॉर्चर गुरकारांतून टॉर्चर विगारांतून टॉर्चर आनी वडिलांतून टॉर्चर साबार जाणां कळीत ना कितलोसो लोक भियान जीवन आसा कोणाच्या हाताकाल कितें म्हणटात टॉर्चर म्हळ्यार दगदोनी आमी वचता न्ही निर्गमाच्या बुकांत आनी हांव वचपा 3 आनी 7 गी आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तांत म्हज्या लोकांचे दळदीरपण पळयलां म्हज्या लोकांचें दळदीरपण हांवें पळयलां तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यांत हांव सुटका मेळचे खातीर ताणें मारली बोब हांवें आयकल्या. देखून हांव सांगता भाव भयणीनो खरेंच तुजेच्या मोगांत आसा कोणाचेर तुका अधिकार ना कोणाक तुजेर अधिकार ना अधिकार ताका एकल्याक मात्र देखून साबारपटी सांगिल्लें आसा तुमी आयकल्लें आसा हांव कोणाकच भियेना कोणाकच बेश्टय ना कित्याक तुमी भियेतात हांव नेना भिवचें न्ही जावं पळय कितें म्हणल्यार मानाची एक भिरांत आसता कितें म्हणटा देवाची भिरांत म्हळ्यार देव काल म्हाका कश्ट दिता म्हळ्यार ती भिरांत न्ही मानाची भिरांत आसता गौरवाची भिरांत आसता म्हळ्यार ती भिरांत अशें न्ही की तुका कितें म्हणटात निदान अशें करची जेवण अशें करची एपटी वो आयिल्लो मनीस केदाळो हांगा म्हजे तोंड पयस वता गे म्हणलें तसली भिरांत न्ही. देखून हांगा इजिप्तांत म्हज्या लोकांचें दळदीरपण हांवें पळयलां तांकां दग दितेल्या अधिकाऱ्यांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारली बोब हांवें आयकल्या. ह्या हाजेतावन तुमी उपास करा कोणाक दग दितात कश्ट दितात जाल्यार सासूमाय सुनेक या सोनू सासूमायक ह्या जावय मावाक या माव जावयाक ह्या कोणायकी तुमी कोणायकी जर तर तुमी ह्या गोव बायलेक आज बायल गोवाक पळोवन थरथरोन जी येता जाल्यार दगदोनी ती दगदोनी सगळ्या मुखार बायलेक इन्सल्ट करताय सगळ्या मुखार बायलेक उठ गो बस गो म्हणटाय दगदोनी ती ह्या कोणाची मर्याद काडटाय कोणा मुखार दगदोनी. देखून देवाचे उतार कितें म्हणटा तुजो उपास नाका दगदूंचे सोडा कोणाकी इन्सल्ट करचे सोडा आनी कोणाचो मान काडचो सोडा कोणाची मर्याद काडची सोडा आनी हर एक जो मोडून उडय हर एका तरेचें जू अधिकाराचें जू पदवी अधिकाराचें जू ह्या जानवायचें जू हांव जाणा तूं कितें जाणाय तोंडाम म्हणटात तें जू हांव सिनियर तूं ज्युनियर तें जू हांव कोण म्हण तुका कळीत आसा तें जू साबारताचें जू आसा हर एका तरेचें जू मोडून उडया भुकेल्ल्यांक तुमचो उंडो वांटून दिया. उपास नाका भाव भयणीनो बरें करून रांदा आनी कोणा कडेन पळय तुमकां राग आसा तांकां बरें करून आपया आनी बरें करून सांगाता म्हणून जेवा देवाक ते मानवाता न्ही खरेंच मान तुवें उपास कर तांचे कडेन उलयनासतना तांकां कडेन शिराप घाल वचून दित मरोन दित म्हणून हांगा देवाच्या उतार सांगता भुकेल्ल्या सवय तुमचो उंडो वांटून घेया उपासाची गरज ना बदलाक असलें वांटून घेया करतार नातलेल्यांक बिडार दिया. आमी आमच्या व्हडल्या घरांनी रावन उपास करता दंडोनी करता प्राजीत करता आनी जायते लोक थंय ह्या दिसांनी न्ही आतां आमच्या हातूंय जाल्यार न्ही जाल्यार आमच्या मुस्लीम भावांच्या तांच्या 40 दिसांच्या त्या उपासा वेळार घरांनी ती दुबळी येतात वय की न्ही तांच्या घरांनी म्हणून न्ही सगळ्यांच्या घरांत येतात वय की न्ही आनी त्या दिसांनी हे आमचे मुस्लीम भाव आनी भयणी सुखान आसतना सगळ्यांक दान दितात सुखान आसतना दितात पूण हेरां दिसांनी हांव नेना
पण तशें जावन नजो कोणी केदाळ आयल्या रे तूं कितें आसा सांगलें आयकलां न्ही सभार फुडें हांवें सांगलां एकल्याचे 10 जाणांनी जेवयेत पूण 10 जाणांचे एकल्याक तशें म्हणटा काल एक विडियो पळयलो हांवें 20 किलो मटण एकलोच खाता वय घे म्हणटात तेमी जाल्यार वचून पळया आनी एकलो आसा तो बायलो खंयच्या आसो की खंय हांगा चीन आसो की जापान आसो आसाय तसोच सुमो आनी एकलो इंडियाचो आसा तो 12 किलो मटण तो एकलोच खाता खंय येता गे उंटाचें दोलकें घे म्हणून ओंटेचें पोट घे म्हणून वय गी भितर कांय व्हडलें इलॅस्टीक पोट कांय फिक्स केलां गे म्हणून पयलेंत सभा जाण आमी आसा आमकां वांटून खावंक नाका सभार जाण आमी तुका दिलें म्हाका खंय आहा देर इज मोर जॉय इन गिवींग दॅन इन रिसिवींग जायते फावटी सांगलां हांवें तुका म्हणून दवरलें जाल्यार तूं हेरांक दितना ताका जावं पळय पयले फावटी तूं सदांय काताय भाजिल्लें ताका एक दीस तुका भाजिल्लें ताका दिता ताका जावं पळय ताज्या लायफांत पयले फावटी तो संतोश पळोवन म्हजो संतोश हांगा दोडतो जायची आनी कोणी भुकेला जाल्यार कितें आसा गे खावंक म्हणून कोण तुवें आयल्यार विचारल्यार आसा जाल्यार तक्षण सोदून काडून दी ताका तिका तुका उणें जायना हो उपास खाण दिवचें म्हण बरें म्हण तो उपास आसले इल्लेशें सगळ्यांनी वांटून घेवचें तो उपास ह्यो बऱ्यो करण्यो निलिपोवन दवरून खावचें देखून न्हू तुमचो उंडो एरांसा वांटून घेया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया घरदार नातलेल्यांक बिडार दिया विणग्यांक पांगरोंक दिया कितलोसो लोक आसा विणगो तरतरता या अंकुडता विवांत आमचे कडेन कितले ना दिवंक कितले फावटी हांगा मुस्तायकी आयल्या आनी कितलीं जाणां आमी हांगा आयिल्लीं जायते फावटी हांगा दिवन जाल्या आनी थोडे फावटी हांगाच आसता रास थंय आमी भयणीक शांतीक सांगताले थंय 5 सन्सांची 3 सन्सांची घरां आसात न्ही दुबळीं धाकट्याचो कोणीय ती आसून तांकां वचून वांट जायते फावटी त्या भयणीन वचून तांकां वांटलां ना थंय स्नेहालयांत जायते लोक आसा दुबळो धाकटो खंय पळय रस्त्यार पडून आसलो सगळ्यांचे ओट्टू करा आनी कोणी व्हरून दिया विणग्यां पांगरोंक दिया आनी तुमच्या संबंद्यांक सांडी नाकात संबंद्यांक सांडी नाकात हें गरजेचें संबंद सांडी नाका संबंद खरेंच मात्र न्ही सगळी जिणी बरो आमचो संबंद सारको जायची संबंद तुटला जाल्यार भाव भयण आमी कितेंय करून कांय प्रयोजन ना खरेंच देवा कडेन आमचो संबंद तुटला तर आनी हेरां कडेन आमचो संबंद तुटला तर आमी कितलेंय बरें काम केल्यार कांय फायदो ना कितें देवाचें उतर कितें म्हणटा म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी म्हज्या ल्हान भयण्याक कितें तुमी केलें म्हाकाच तुमी केलें देखून हो संबंद आनी संबंद कसो जाता बऱ्या करण्या वरी वय मू बरो सामारियागार ती ओपार आयकल्या मू त्या थंय सोरांच्या हातांत पडलेले त्या पिडेस्त ह्या घायल्ल्या भावाक वय मू ह्या बऱ्या सामारियाकारान ताजे सवय कितें जोडलो पूण त्या लेवीन त्या याजकान देखून संबंद जोडचो म्हणल्यार तुज्या बऱ्यापणान तुवें हें कर तांचें तें बरेंपण आसूं दी ना आसूं दी आमकां पडून वचूं ना ताणें म्हाका बरें केलां या ना केलां रोमाकारान बरयल्या पत्रां 12:21 सांगता न्ही गे रोमन्स चॅप्टर 12:21 कितें म्हणटा रोमन्स 12:21 वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडिनाका पाडाव करूंक तुमी सोडिनाकात बगार बऱ्या वरवीं वायटा वय जैत वरा संबंद म्हळ्यार गो बऱ्या वरवीं तुमी वायटाचें जैत जोडा देखून तुमचो संबंद साडी नाकात आतां संबंद सांडला म्हणल्यार असो गूंड अर्थ हांगा तुमकां वस्तेरित्रेवळ कळटा देवा कडेन आमचो संबंद कसो तुटला पेल्या कडेन आमचो संबंद कसो तुटला म्हणून ते 10 उपादेश आमी गुंडाय नियाळ करतना आमकां समजता देवाक दिवचो स्थान मान झाक्या असो संबंद देवा कडेन तुटलो आनी ताचो संबंद कोणा सवय आसलो दुडू आसवे वय मू पूण जेजूक जोडच्या खातीर तो कितें करता दुडू अर्द्याक अर्दो दुबळ्याक म्हणटा वय मू संबंद जोडलो की ना पेल्या कडेन ताचो संबंद तुटलो वय की न्ही कसो अनिती वरवीं अन्या वरवीं वय मू
तो संबंध तुटलो तू परत कसो जोडटा 4 वांट्यान तांकां बरें करणं. तुमचो संबंध सारको करा म्हणटा देवाचे उतार. देखून थोडं हांवें वाचलें तें तो संदेश कितलें खाया पोटला रांदून कशी वेळ मोरी धांवली धांवाधांवी गेली वय मग खंय खाली गेली म्हूण चिंतात गे तुमी. बरो रावंक ना तशें वेताना खाली वेतात गे. आतां पयलीं आमी सयऱ्यांकार वेताना सयरी आमगेर येताना खाली येताली गे. आतां ती संवय आसा की ना कितें तरी वरीचें म्हणून कांय न्ही जाल्यार घरा जालें कितें. आतां ती काल भयण हांगा रिती जाल्या मात्र हांव ते ऑफिसान बसून आसा काल इथे वामांजेर तावन गडाय पिकलो ती केळी हाडून आयली ती फॅशन फ्रुटां ती जायतीं जाल्लीं काण घेवन आयल्या ती. हांवें सांगलें तूं कित्याक कोणी आसात गे तुमची रितीरेन तांकां आपूण व्हरूंक आयले. ना फादर मागीर कशें फाल्यां हे पुरो रितीर येता. हांव कितें सांगूं सोदता कितें आसा घेवन वचा. एक फावटी मदर तेरेसा कितें करताली तुमी जाणात. मदर तेरेसा एका घराक 5 सेर तांदूळ व्हरून गेली आनी तिच्या घरच्या त्या घरकन्नेक दिवन ती थंय भायर बसून भुरग्यां सांगता उलयताना ही भितर गेली भायरच तेना तांदूळ काडून येवन भितर गेली भायर. तर हिचिंतलो कांय सुमार दिसता कांय जेवणान देखून कांय रांदच्यार पडल्या कोण मागीर भितर वचून पळयता येना. फाटल्या बागलांतल्यान ती शेजाराक गेल्या खंय. शेजाराक वचून ती फाटी आतां विचारलें अरे तुका हांवें तांदूळ दिल्लो रांदून भुरग्यांक वाडूं खंय गेल्ली. ना आमच्या वने चड दुबळीं बुकेचीं ती आसा शेजारचीं तांकां दिवंक गेल्ली म्हणाली खंय. सर्गाक वेची वाट शेजाराच्या आंगणांतल्यान पाचार जाता वय मू आयकलां तुमी. सर्गाची वाट शेजाराच्या. पूण आज आमकां शेजारी कोण म्हणून आमकां कळीत ना. संद्रार कितें आसा म्हण आमकां कळीत आसा पूण शेजारा कोण रावल्यात म्हण आमकां कळीत ना. संबंध तुटला भाव भयणीनो. आज आमचो संबंध मोबायला सवय. आज आमचो संबंध वैयक्तीक रितीन संबंध ना. हाय बाय इन्विटेशन वॉट्सॅपाचेर मात्र न्ही फूड डे वॉट्सॅपाचेर. हळे आमी बरें जेवण केलां तुमकां धाडटा खंय वॉट्सॅपाचेर आनी खंय. तो संबंध गे. पयलें कितें रांदून सगळ्यांक आपोवन बरें वेंगड बसून वय मू आतां खंय गेलां तें. खंय गेलां तें. आपोस्ताच्या काळार कितें जातालें आमी वाचता न्ही गे. Acts chapter 2 verse 42 Acts chapter 3 verse Acts chapter 4 verse 32 Acts 4:32 कितें सांगताय का. बावार्थ्यांचो तो मेळ एक काळजाचो एका काळजाचो आणि एक मनाचो जालो. एका मनाचो जालो. तांचे मध्ये कोणच खंयची एक गोष्ट आपणाची म्हण लेखिनातलो. वळ्यानिंगी तूं हांगाय भाव भयण हांव कितें तुमकां सांगता कोणाक दिल्लें हांगा तूं व्हरून वचोन दिवचें न्ही नांव जोडूंक. कितें आसा हांगा आसात बावार्थ्यांचो मेळ आसा अशें म्हणटा. साबार जाणांनी आतां न्ही हांवें सांगचें म्हण न्ही हांगा साबार जाणांनी जर ते कुवाळे हाडून दिल्यात गडे हाडून दिल्यात नारळ हाडून दिल्यात. कोणाक प्रधान याजकाक मात्र न्ही हांगा रित्रे वेळारी हांगा वस्ते रित्रे वेळार जायत्यांनी उदारपण दाखोवन आदल्या म्हयन्याच्या वस्ते रित्रेंत ती दोगांय आसलीं तांकां 2-3 पोल्ट्री आसात. एक दीस आमी सगळें चिकन आमी हाडून दिता म्हणून तांणी सगळ्यांक हाडून म्हटलां. धाकलो सांगचो हांवें. उदारपण म्हळ्यार तशें देवान कितें आमकां दिलां जाल्यार आमी वो उडास दवरिचे. आज न्ही केदाळ आमी मार्केटींत वचून विकता ना एक पोट कितें करया हें सगळें हाडून सकट सांगाता मेळून न्ही गे. वनभोजना कळ्ळें भोजना. वनभोजना म्हळ्यार कितें रानांत वचून जेवचें न्ही गे. न्ही हांगा बावार्थ्यांचो मेळ कितें करतालो आपणाच्यो सर गरजो तांचे मध्ये कोणच खंयची एक गोष्ट आपणाची म्हण लेखिनातलो. कित्याक सर्व वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. सर्व वस्तू ती वांटून घेतली. देखून आज खरेंच आमी देवाचें भुरगीं वयतर खरोच आमकां देवाचो मोग आसा पेल्याचो मोग आसा तर बाब म्हयनो कितें आसून तें आमी वांटून घेवंक आमी फाटीं सरचें न्ही. कितें आमी धन रावचें न्ही. देखून कितें म्हटल्यार तुमचो संबंध सारको करा. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो. साबार जाण आमची तोंडां काळबान जाल्यान कित्याक पयलीं एकामेका मेळटाना कोणीय ती जावं दी वैगिनीक पळया इल्लो उडास करा. आमच्या जालांतल्यान कोणीय वचून ती खंयच्या जातीची वचून खंयच्या धर्माची वचून वय मू येताना कितें करतली एकामेका
परबुला ಎಂಚ ಅವಲ್ಲಾರೆ ಬಾಯಮ್ಮ ಎಂಚ ಅವಲ್ಲಾರೆ ಅಮ್ಮ ಎಂಚ ಅವಲ್ಲಾರೆ वैगिनी नाही के रे ಎಂಚ ಅವಲ್ಲಾರೆ म्हणटाले की ना एकामेका उलोवन कितें दितले आसो दिताले सगळ्यांच्या तोंडार कितें आसतलो परजळ आसतलो आज तो परजळ खंय गेला आज तो परजळ खंय गेला आमचो संबंध तुटला देखून आमची तोंडां परजळानात भाव भयणीनो वैगिनीक पळय आमचो कितलें आसा आनी आमची तोंडां परजळटा जाल्यार हाज्या वस्तेरित्रा वेळार सांगलें कोण पातकांत आसा कोण एकलोच सुद्दां एकसूरपणांत आसा तो संबंद ताका तुटता ताजे परजळी ताका नासता ताज्या तोंडार मात न्ही देवातान तो पयस सरता ताज्या दुडवातावनी तो पयस सरता क्रमेन कित्याक दुडू वापरून वापरून तो दुबळो जाता मात्र सगळें तो वगडायता पण संबंध कोणा कडेन सगळ्यां कडेन आसलो बरो आसलो संबंध कोणाक आसा तो मनीस केदाळे संतोश भरीत आसता मॅन इज ए सोशल एनिमल म्हणटात इंग्लिशान म्हळ्यार मनीस जालो हर एकलो कितें जावन आसा एक सामाजीक जिवी देखून हें गरजेचें खाये ना तुजे कडेन दिवंक स्मायल ना गे कितलें मोल ताका कितलें मोल स्मायल दिवंक ताका मोल आसा $1 million स्मायल दितना तुजें तोंड परजळटा मुखल्याचें चिवळटा कशें उतार पळया तुजो संबंध सारको जातना कितें जातलें परजळ फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो फांत्याचो उजवाड न्ही दनपारां वताचो उजवाड काल भाऊ जॉन हांवें म्हणटा दनपारां 1 वर वतांत रावलो ताटो जाता आसलो सुकुल्लो ताटो जाता आसलो म्हणालो दनपाराचें वत कडकडीत पळय मू भिरांक कळू हांगा त्या वता बरी परजळ न्ही सकाळींच्या फांत्याच्या सर्या बरी फांत्याचें वत कशें आसता नाजूक आसता वय मू वैगिनी फांत्याच्या वताक तुमी रावल्या ते तो परजळ कसो आसता तुज्या तोंडार एकदम सॉफ्ट म्हणयत एकदम कितें म्हणटात नाजूक म्हणयत वैगिनी थंय तूं दनपारां तूं वताक रावल्यार हांगा ऊद येतात कितें घम तुजें तोंड परजळच्या बदलाक पिगाळटा पळय सकाळच्या फांत्याच्या उजवाडा बरें तुजें तोंड परजळटलें आनी तुमचे गाय बेगीच बरें जातले आज आमचे घाय बरें जायनात कित्याक आज आमचे घाय बरें जायनात आज आमची पिडा गूण जायना कित्याक आज कित्याक आस्पत्री वडटात सोडटात आस्पत्रींनी लोक किडे पडल्या बरी पडल्यात कित्याक हांवें वस्तेरेत्रे वेळार सांगलें हाज्या पयल्यान सांगलें जेन्ना तुजो संबंध सारको जाता तुका चिंतून बसोंक काल म्हणटा खंतीन बसोंक अवकाश ना भाव भयणीनो मनशाक खंत सडटना पिडा सुरू जाता तकलेंतावन तुजी खंत तुजी बेजाराय तुजी इराराय तुजें एकसुरपण तुजें निरासपण तूं देजस्पद जाल्यार ती आंगातावन पिडा सुरू जावचे तकलेंतावन तकली जड जातना ऑप्शन थंयतावन पुराय देंवून येता आनी तुज्या आंगान सगळें आंग पिडा थंय पिडा आंगा जड थंय जड बाबा देखून तुजें घाय बेगीन बरें जायचें तर देवा सोबत तुजो संबंध पेल्या सोबत तुजो संबंध सारको करून घे देखून तो संबंध सारको करून घेवचे जाय तर कितें पळय तुजें आसा थंय मेळ्ळें अशुद्धपण तो उपास कर राग 2 घेतलाय खाड ह्या वडोली सांगलें बुरशें पोजडें उलोवची संवय आसा तो उपास कर कोणाचे कोडी काडच्यो निंदा करची या कोणा विशयान कितें चाडयो सांगून कोणाचें नांव पाड करचें तो उपास कर असलो उपास जायचे आस देखून तो जयालाच्या बुकांत वस्वर 2:13 कितें म्हणटा काळजां पिंजा न्ही तुमची वस्त्रां म्हणटा ऐका तुमची काळजां पिंजा न्ही तुमची वस्त्रां आज आमच्या काळजांत परिवर्तन जायचें आमचे काल भायल्यान आमी काली बदलून कांय जायना आमचे जिनी बदला जाय आमचें मन बदला जाय माथेवाच्या वंजलांत वसर 18 आनी वळ 51 3 ऐका न्ही मन बदलून ल्हान भुरग्यां बरी जाल्ल्या करीत देवाचें उतर म्हणटा मन बदलल्या शिवाय आमचे जिनी बदलना ऐका मॅथ्यू 18:1-3 त्या वेळार जेजूसरशी येवन विसारी लागले लागले सर्गींच्या राजान चकडावनी वडकोण कोण तवळ
जेजून एक लहान भुरग्याक आपोवन आता एका लहान भुरग्याक आपोवन तांचे मध्ये उभे केले. तांच्या मध्ये उभे केले आनी म्हळें सत्य हांव सत हांव तुमकां तुमकां सांगता तुम्ही मन बदलून मन बदलून लहान भुरग्यां परी जाल्ल्या खरी मन बदलाचे आणि मन बदलता एकच वाट देवाच्या उतरावरी मात्र मन मुझे नितळक चेताप मुझे निर्मळ कर मन मुझे नितळक चेताप मुझे निर्मळ कर काळीज मुझे कालतेक जिवीत मुझे भोळेक काळीज मुझे कालतेक जिवीत मुझे भोळेकर काळीज मुझे कालतेकर जिवीत मुझे भोळेकर मन बदलाचे मन बदलून आमी ल्हान भुरग्यां बरी जायचे ल्हान भुरग्यांच्या मनात आसा की राग ओगे मोसोर द्वेष क्रोध फारीकपण आसाय पण आमच्या मनांनी ओडोल डेट सांगल्या 1995 सप्टेंबरच्या 19 तारखेर सांजेर 5 वरार त्या बायच्या काट्यार तुवें अशें म्हणलें म्हणून आयकोना तुमी हा रोडार जाऊन कळले तुमकां ल्हान भुरग्यांच्या मतींत आसा तें भाऊ विक्रम दाखलो मात दिलो ताज्या मतीन दिना ताजे मौनीन भुरग्यांचे मौनूच कित्याक म्हळ्यार भायर तो सुको आनी कांय उलयल्लें आमी आयकूंक ना खाली हांगा मात्र पवित्र मग ताज्या मुखांत उलयता शिवाय भायर कोणाय विशयां ते कांय विचारलेल्या सवाल लागी काले हा या हूं वय या नाही माते वसवंजाल सांगता न्ही की आवस्वर 5 आनी वळ 37 कितें म्हणटा तुमची जाप जायचे वय या नाही मॅथ्यू 5:37 ताजे थंय तीच जाप मेळटा आयका तुमचे उलोवणे जाय उलोवणे जायचे वय वय वा नाही वा नाही हाचे प्रास चडीत कितेंय आसल्यार ते देवसारात हांव येता घट्ट धरला हें उतारतानी आमी घट्ट धरया येस नो मागीर कोणी वत्ताय केल्यार नो कमेंट्स कोणी मागीर वत्ताय केल्यार हे पुराय येतात न्ही जर्नलिस्ट पुराय काले मायक काडून तुज्या तोंडांत घालतात नो कमेंट्स हा सगळें उलोवनूच पाड जाला देखून तुजो सम्मान सारको जाता तुजे गाय बेगीन बरें जातले आनी तुमचे नितीवंतपण तुमच्या फुडल्यान वेतले आमचे नितीवंतपण वसाचे मुखार न्ही आमचे पराय कापाटपण हे आमचे पराय काय म्हणटात खरी भक्ती बरोबर वयर बरयलां न्ही कितें बरयलां तें आयज 58:1 वयर कितें बरयलां खरी भक्ती खरी भक्ती खरी भक्ती म्हळ्यार आमचें नितीवंतपण आमचें खरें भक्तीपण आमचें जें कितें देवाक मानता तें जिवीत आमच्या फुडल्यान वेतले आनी त्या दाळा सर्वेस्पराची महिमा सरस्वची महिमा तुमचे फाटल्यान येतली सरस्वची महिमा म्हणटा ना ताजो आदार आशिर्वाद करपा जैत धैर्य बळ भलायकी शांती समाधान ताजो सांगात ताजो सगळ ताजी सर बसवणे तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत जारी जातले सरस्वची महिमा म्हळ्यार ती कोणी सांडल्यार ताणें तुका सांडूंक ना ताजो सांगात तुका आसा मात्र ताजो आशिर्वाद तुका आसा ताजी जानवाय तुका आसा ताजी देणी तुका आसात ताजी सकत तुका आसा ताजो पवित्र आत्मा तुका आसा पवित्र आत्म्याची सदेणी आनी फळां तुजे थंय आसात सरस्वची महिमा तुजेर देवून येतली जेन्ना तूं तितलो नितळ जाताय तितलो देव तुका ताज्या आशिर्वादांनी कृपेन भरतलो जाय गे तुमकां नाका तर संबंध सारको करून घेया आनी मुखार एका मात्र पावना तेन्ना तुम्ही उलो मारतेल्यार ना तुम्ही उलो मारतले नितळ मना नितळ काळजा नितळ म्हणटात चिंतनांनी उतरांनी भोगणांनी निर्दोशी जावन निष्कळंक जावन तूं उलो मारतना आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो तुम्ही ताका आपयतल्यार तुम्ही ताका उलो मारतल्यात आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो हांव हांगा आसा हांगा आसा फाल्यां न्ही भाग नाकाय तुमकां तुम्ही देवाक उलो मारतना सरस्वती म्हणजे हांगा आसा पोता भिये नाका पोता हांव आसा पोता भिये नाका पोता हांव तुका साणीन हांव तुका सोडिना कितें जाय विचार पोता म्हणटा ना तुमकां संतोश गिना तुम्ही ताका उलो मारतल्या तो म्हणटालो हांव हांगा आसा तुम्ही जो मोडून उडयशात जाल्यार देखून परत्यान आमकां सत्राय देखून सर ताचें झू वजें रिती रिवाज्यो कायदे कानुना हें करीजे तें करीजे सगळ्या लोकांच्या खांद्यार न्ही जेजून शास्त्रांक म्हळें न्ही खंयचे ते मॅथ्यू
चॅप्टर 23:15 कितें म्हणटा, तुमी लोकांच्या माथ्यार घालतात, वजी घालतात. मॅथ्यू 23:15 गी तांकां ओंक जायना तसली वजी घालतात. वाचती वळ. हाय तुमकां आज शास्त्र्यानो तुमकां शास्त्र्यानो आणि फारिजेवानो जेवानो कापाट्यानो एक शीस करचे खातीर आं. दर्यो आनी गांव म्हूण अर्दो संवसार तुमी मोडटात मोडटात. आनी एकलो मेळटस तुमचे प्रास्तोड्यान ताका एमकोडाचे शिक्षेक पात्र करतात. नाही, वत्तड वत्तड. आज गुरु शिष्या म्हणून हांव सुपिरियर तूं इन्फिरियर. आज मात्र न्ही आनी एका जाग्यार तें आसा तातूंत तूं साहित्य जेजून सांगला न्ही, तुमी हेरांचेर घालतात, तुमी जावन बोट आलयनात. चवथी वळ आयका, मॅथ्यू 23:4. जड आनी वावोंक तांकां जड नातुरले आनी वोवंक जायना तसली वजी बरे बांदून बरें बांदून मनशाच्या खांदार ते सडयतात, मनशाच्या खांद्यार ते सडयतात. पूण आपुणूच ते उखलूंक एक बोट लेगून हालयनात. वजी म्हळ्यार अशें. पूण देख म्हळ्यार कितें, तुवें करचें आनी हेरांनी तुका पळोवन शिकचें. आसा न्ही कितें. ल्हाना व्हडांक गरजेन पावून सेवा ताणें केली, ल्हाना व्हडांक गरजेन पावून सेवा ताणें केली, दुस्मानाक बोगसून ताणें आमकां देख देली, दुस्मानाक बोगसून ताणें आमकां देख देली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून आमकां सोडयलेली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून. देखून वजी हेरांचेर घालचें न्ही, बदलाक हेरांचें वजें आमी घेवचें आनी तांकां हाळू करचें. जेजून तेंच केलें न्ही गी. तुमचें वजें म्हाका दिया आनी म्हजें वजें तुमी घेया. वाचती वळ. मॅथ्यू 11:29. मॅथ्यू 11:29. मुझें जू तुमच्या खांदार खांद्यार घेया आनी मुझे लागचें शिका. कित्याक हांव बळ्या आनी खालत्या काळज काळजाचो. असो पळया न्ही. आमचें झुताने घेतलें वय मू बेगीन. आपरा सोसून पातकां बोगसून सुडकाताने, रगात वारून कुर्सार मोरून सोडवंताने केली, अपराध पातकां बोगसून सुटका आमकां देली. जेजू क्रिस्तोमी देवाची ती शेळी, संवसाराचें पाप काडून. कशें सांगलां तशें केलां ताणें. तुमचें झू म्हाका दिया, म्हजें झू तुमी घेया. ताचें झू कितें, सर्गीचें राज हाळू तें. त्या राजांत आठापण आसा, मोग, शांती, समाधान, संतोष, उल्हास, मैपास. जडगी हाळू. हांगा वस्तेरे तिरवळार डेलिव्हरन्साच्या पयलें केदां दिसाचें आसा. राग जड की मोग जड, राग जड की मोग जड, सत जड की फोट जड, उजवाड जड की काळोख जड, देव जड की देवसार जड. समजता. म्हजें जर तुमी घे म्हळ्यार ताच्या सर्गीचें राज, ताच्या सर्गीच्या राजांनी सगळें आसा. सगळें हाळू. मोग, शांती, समाधान, संतोष, मैपास, खाकुळूत, सकड. देखून आज हें तुमचें कन्न घेया आनी हाज्या विरोध कितें आसा तें सकड आसा जाल्यार ताजो उपास करा. राग आसो, हगे आसो, द्वेश आसो, क्रोध आसो, परीकपण आसो, मस्र आसो, आनी कितें कितें आसा देवसारा संबंद जाल्लें, थंय तावन उपास करा. तें नाका म्हाका. मांस जाल्यार खाया, बरें करून रांदून हेरांक दिया. तसलो उपास. मुखार आयका. कोणाय विरोध बोट दाखयनासता आनी कोणायची निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार बुकेल्ल्यांक. पळया न्ही, परते सांगता कोणायकी बोट जोकी नाकात न्ही. मॅथ्यू 7:3 म्हणटात न्ही. कितें म्हणटा, तुज्या दोळ्यांत आसा आडें, पेल्याच्या दोळ्यांत आसा ल्हानशें किसर. तुज्या दोळ्यांत आडें आसतना पेल्याच्या दोळ्यांतले किसर काडूंक पळयता गी म्हणटा देवाचें उतर. आयका. तुज्या बाबाच्या दोळ्यांत तुज्या बाबाच्या दोळ्यांत ते किसर तुका दिसता, किसर तुका दिसता मू. तुज्याच दोळ्यांत तुज्याच आसा, दोळ्यांत आसा तें. आडे तुका दिसना. कित्याक म्हळ्यार अर्थ कोणाय एक बोट दाखयनासतना म्हळ्यार अशें अर्थ. तो बेरो, तो पिसो, तो तसो, वो असो, हेरा विशयान तूं म्हणटाय तूं कसो. देखंत तुज्या दोळ्यांत आसा आडें व्हडलें पयलें तें तुका
की सर काडूंक भावाक तुज्या उपरांत लागीं हा तुज्या दोळ्यांत आसा आडे व्हडलें पयलें तें तुका की सर काडूंक भावाक तुज्या तेका कोणाय विरोध बोट जोखीनासतना आणि कोणाची निंदा करिनासता या रावशात कोणाची जाल्यार निंदा करिनासतना रावशात जाल्यार भुकेल्ल्यांक मात्र न्ही परत्यान दुसऱ्या फावटी सांगता भुकेल्ल्यांक तुमी उंडो दिशात जाल्यार आणि दुखेस्तांक बुजयशात आणि कोण जाल्यार दुखेस्त आसा कंतीस आसा तांकां बुजेशात जाल्यार काळोखान तुमचो उजवाड उदेतलो पळयानी आमी उजवाडाक साक्ष जातले आमचे बरो कितलोय काळोख आसो न्ही तुवें आदारचें बरेंपण थंय तुका कितें जालें तुजो उजवाड परत जळटलो कशें पळय सगळो काळोख एक वात सगळ्या काळोखान परत जळटा तशें वडील सांगलें न्ही तुमी जातात मीठ पृथ्वेचें तुमी जातात उजवाड संवसार आस काळोखान तुमचो उजवाड परत जळटलो आणि तुमचो अंधकार दनपाराच्या प्रकाशासारको जातलो आतां आमचें मेळ्ळें आमचें आशुतपण पयस वचत जाल्यार कितलें बरें आमी आदारता तितलें आमचें तें असलें वायट पयस सरता भाव भयणी ह्या हाज्या पयलीं तुमी कितलें खोटेपण आदारलां पळय तें पयस सरायचें जाल्यार आतां तावन तुमी कितें करचें आनी चड आनी चड बरेंपण कशें आतां ग्लासांत मेळ्ळें उदक आसा वय मू उदक मेळ्ळें आसा आमचें त्या उदकांत आतां न्हू नितळ उदक येवनून पडत जाल्यार तें मेळ्ळें उदक कितें आतां मेळ्ळें तुरता गी बरें नितळ उदक त्या ग्लासान बरोवन आसतना मेळ्ळें आसलें पुरें भायर वता वय की न्ही त्याच भाशेन तुज्या मदें आमच्या जिवितांत कितलेंय खोटेपण आमी आदारलेलें आसूं आगोस्तीन वय मू ताच्या जिवितांत सगळ्या खोटेपण ताणें आदारलें वय मू पूण बरेंपण ताजें तें येयलें भक्तीपण ताजें तें येयलें देवासपण ताजें तें येयलें देवाचो खरो मोग ताजें तें येयलो जेजूची खरी वळख ताका जाली मात न्ही जेजू खातीर सगळें ताणें त्याग केलें त्या जाळा पयलींचें आसलें पळय कितें जालें गेलें अर्थ वो कितें वाचलें आतां तुवें तुमचो अंधकार दनपाराच्या प्रकाशासारको जातलो तुमचे ते पयलीं अंधकार आसलो काळोख आसलो पाताक आसलें खोटेपण आसलें अशुद्धपण आसलें सर्थचें अनित आसली जाकेवाती नातिल्ली पूण ताणें संबंद देवा कडेन ताणें संबंद पेल्या कडेन सरको करून घेतना काळोखांती ताज्या ते अन्नटपणांत ताज्या अनितींत बरेंपण ताजें तें आयिल्ल्या वेळार तें सकट गेलें गी ना लेखाक आसा कितें त्या दिसतावन त्या घडयेंत कितें लेखाक तुवें आदारलेलें बरें देवाक मानता तें जिवें बलिदान तें मात लेखाक आसतलें देखून काळोखांती तुमचो उजवाड परत जळटलो जालें दवी वळ देखून आज उपास नाका आमकां संवसारी उपास आमकां नाका पुस्तकांतून आमी शिकल्या कसलो उपास जायचे अनितीच्यो संकळे आमी मोडीचे आयझाया चॅप्टर 5 वर्स 8 to 12 ऐका मात्र न्ही हांवें खंय खंय तावन कसलो आमचो संबंध तुटला आयझाया चॅप्टर 5 वर्स 8 to 12 हाय तुमचे काटा कोणाचें काटा संवसारी रितीन उपास करतल्यांचे तुम्ही घराक घर उपास करतात पण घराक घर मेळयतात शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुम्ही वय आज जायते जाण आसतना उपास सुरू केला पूण घरा तांच्या भाव मदें तक्रार आस्तीचे तक्रार आनी खंयचे खंयचे परत वांटे जावचे परत तक्रार आसात की ना पूण जाल्यारय उपास करतात 40 दीस करज मात फालचें परत पाळटात पूण हांगा पळया हाय तुमचें काटा तुमी घराक घर मेळयतात शेताक शेत मेळयतात दुसऱ्यांक तुमी कांयच जागो सोडिनात आनी गांवांत तुम्ही मात्र वस्ती करूंक सोदतात सबारेशन जालां आमचे राज हेरांक ना कांय ना आमचे राज गांवांत तुमी मात वस्ती करूंक पळयतात दळपाराच्या सर्वेस्पुरान साफूत घेवन सांगिल्लें तें म्हज्या कानार पडलें जायत्या घरांचो नाश जातलो व्हड आनी सोबीत घरां तांतू वस्ती करूंक आमी संवसारी रितीन नीती न्याय पाळल्यार रेशन जातलें भाव भयणीनो संवसारी रितीन कानून सांगता कायदो सांगता ना पण देवा कितें मानू आतां तें पळयचें तशें जाल्यार कितें जालें त्या घरांचो नाश जातलो पणगील पडटलीं तांतू वस्ती करून कोणूच आसची नात आज कितलीं घरां नात तशीं भूत बांगला जाल्यांत करून दवरल्यांत बांदून दवरल्यांत हेरांक रावंक दिनात आज भूत बांगला जाल्यांत नाजाल्यार थंय दवरल्या कडेन ते वणो फुटोवन गेल्यात हे अशें सिलींग थंय क्रॅक जाला ना आशिर्वाद ना बाबा भयणीनो बदलाक आमी कितें आसलें हेरां सवय वांटून घेतलेल्या वेळार या कितें देवाक मन वता तें केल्ल्या वेळार मात्र आमकां आशिर्वाद
देखून फारी जेव्हा बरी आम्ही संसारी रीतीने उपास करचो नाका लुकाच्या वांजेलान आनी ह्या स्वर 18 आनी 12 एका तो फारीजेव कितें म्हणटा फारीजेव एकलो जेजू बरी एक ओपा दिता ह्या साधू सेवा सुंकागारा विशयांत आनी फारीजेवा विशयांत आवस्वर 18 12 लुकाचो शुभ वर्तमान आवस्वर 18 आनी 12 हप्त्यान 2 पावटी हांव उपास करता हप्त्यांत हांव 2 फावटी उपास करता सगळ्या म्हज्या आदायांतलो सगळ्या म्हज्या आदायांतलो दांती एक वांटो एक वांटो फारीक करता पूण तो सुंकागार पयस फारीजेव कितें म्हणटा हांव हप्त्यांत एक फावटी उपास कितले 2 फावटी उपास खंय दांतलो एक वांटो दिता खंय हांव त्या सुंकागारा बरी न्हय म्हणटा पूण तो सुंकागार देवा म्हाका कालतो जाता अर्दें पडयता तकली उबारूंक थंय धैर्य घेना आनी कितें म्हणालो देवा म्हजी पातक्याची काकळूत कर हांव तुमकां सांगता हो मनीस देवाक मानवल्लो जावन कोण मानवालो आतां संवसारी रितीन उपास करतले देवाक मानवतात की ह्या सुंकागारा बरी खालते जाल्ले देवाक मानवतात पळय न्ही हांगा हांव शिकया आमी कित्याक जेजून दिली ती ओपार हांव तुमकां सांगता वो सुंकागार देवाक मानवल्लो मानवल्लो जावन आपल्या घरा पाटी गेलो देखून आज भाव भयणीन संवसारी रिती रिवाजो काही ते कानून हें पळय पुर्वजांतून देवन आयलें व्यर्थ जिवन म्हणटा ते पूण जेजू एकवटांत आसाय जाल्यार हाच्या शुभ वर्तमाने जेजू कितें म्हणटा तांकां उपास संवसारी रितीन उपास नाका तो संवसारी रितीन उपास नाका उपास करची गरज ना म्हणटा माते वचो वांजेला वचोर 9 आनी 14 आनी 15 मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 14 आनी 15 उपासा विशयांतले सावार आतां पळया जेजूच सांगता सगळी कितें शिकवण आतां येदोळ म्हणटा तुमी आयकली आतां जेजूच्या उतरान तुमकां सारकी समजतली उपासा विशयांत एक सवाल कितें तें सवाल तवळ जुवांवचे शीस कोणाचे शीस कोणाचे शीस जेरीचे शीस उपास करा कोणी हांगा जेरीचे शीस आसा जाल्यार उपास अंध्रूचे अश्रायणीचे विक्रमाचे विजयाचे कोणी शीस आसा जाल्यार उपास करा ह्या खंयच्याय देवाच्या सेवकाचे कोणी शीस आसत जाल्यार ह्या खंयच्याय तुमचो आसात न्ही वडील कोणी ते हांव नेना तांचे शीस वय जाल्यार तुमी उपास करा देखून हांगा जुवांवचे शीस जेजूचे येतात आनी म्हणटात आमचे शीस आमी आनी फारिजेव आमी आनी फारिजेव सबारपटी उपास करता सबारपटी उपास करता पूण तुजे शीस उपास करिनात कित्याक पळया फरक पळया देखून हांवें हाज्या पयलीं सवाल केला तुमी कोणाचे शीस जेजूचे शीस जाल्यार उपास करची गरज ना तुमी जेजूचे न्हय आसतना आनी कोणाचे शीस जाल्यार तुमी उपास करची गरज आसा कित्याक जेजूची शीस उपास करची गरज नाय का मुखार जेजून तांकां जाप दिली होरेत आपणा सांगता आसता पर्यंत होरेत म्हळ्यार न्हवरो हाज्या पयलीं सांगून या तुमकां न्हवरो म्हणटा काजार असो संभ्रम वय की न्ही होरेत आसा वकाली आसा वय मू तुका आपोवणें आसा खंय काजराच्या माटवांत वय मू होरेताक सांगाता घेवन आनी वकलेक सांगाता घेवन ते माटवांत आसतना जेजू म्हणटा कोणी उपास करतात की तूं उपास करूंक गेलाय कितें ते माटवाक तुमी खंयच्या जेवणाक उपास करूंक येतात ते तुमी कित्याक वेतात घरात जेवले बरी इल्लेशें जेवंक येतात ते घरा इल्लेशें काल सदांचे कितें म्हणटात बिकेचें जेवतात गेल्ल्या कडेन ते जेजू समय आसतना तशें जेवीचे तुमी हांगा येतात सगळो दीस सकाळीं 8 तावन सांजे 4 वरां गट्ट जेवतात की ना थंय न्ही बेजमेंटान न्ही भितर हांगा 3 जेवणां जेवतात की ना एक वेजिटेरियन जाल्यार एक बिर्याणी जाल्यार आनी एक नॉन वेज 3 जेवणां बरी मेळटात की ना मेळनात खंयचें वेजिटेरियन खंयची बिर्याणी खंयचें नॉन वेज म्हणजे तुमकां सोडटा हांव पूण तिनूय पटी बरें मेळटा की ना ताज्या मोदें पुराय सालाड मेळटा की ना आनी काल स्वीट्स मेळटात की ना मोदें कांय गाय ना म्हणून बरी काल म्हणटात रसागुल्ला आनी काल म्हणटात शिरा मेळटा की ना आहा घट्ट आमी खाता जेजू ते म्हणटा तुमी होरेता सांगता आसात जाल्यार होरेत आपणा सांगता आसता पर्यंत काजराच्या वोवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसयेत की तुमी जाणात हांगा जायत्या वर्सां जावन हांव सांगता सुरू जावनूच कित्याक हांव सांगता हांव आतां ही होरेता सवय आसता निमाणो श्वास पर्यंत होरेता सांगतात आसतलो आनी होरेत म्हजे सांगता आसा आनी तुमी होरेता सांगता ना जाल्यार उपास करा जायत गी म्हाका सांगची गरज ना होरेता सांगता तुमी नांतर उपास करा होरेत म्हणलो जेजू तुमचे सांगता आसा आनी तुमी जेजू सांगता आसा जाल्यार उपास करची गरज ना घट्ट जेवा बरें जेवा पोरा मार्चाच्या 28
29 आणि 30 तारखेर परत्यान हंगा आसतले बिये नाका 3 दीस आसतले कोण व्हरता सांगता आसा ती मात्र हांगा येया कोण व्हरता सवयंची येता ती मात्र कोण धेड्या सवय आसात तुमी खंय वसा म्हाका कितें जेजू म्हणटा व्हरेत तुमचे सांगता आसतना खासदाराच्या ओवळ्यांनी दुखेस्त जावन आसयेत की दुखेस्त जावन आशेत गी जेवी नासतना आशेत गी होरेताक तांचे तावन काण वरचे दीस येतले आनी तवळ ते उपास करतले वरत जेजूक तुमचे तावन खाण वेला तर कोणे तुका वेला सोम्या खंयसर तुका दवरला तू जेवीने जियोंक नाका सोदून तुका आवय म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वेला म्हज्या जेजूक कोणे वेला म्हज्या राया कोणे वे आतां तुमी चिंता मरी मागदले सकाळी उठोन गेली वय वय की न्ही कोणाक मेळूंक गेली जेजूक मेळच्या पयलीं तुवें तिका व्हरून बिर्याणी दिल्यार ती खाताय सांगा ती फोंडा सरशीं गेल्या फोंडा भायर ती जेजूक सोदून आसा तूं गेलो म्हूण चिंत्या बरें करून व्हरून गेलो कालें बिर्याणी ना चिकन रोस्ट आनी कालें बरें करून दुकराची इंदाद व्हरून तिका दिल्या ती खाताय कित्याक खायना हां समजायचे तुजी खंत तिजें दूख तिजी इराराय तिजी बेजाराय वय मग ती कोणा सोदून गेल्या त्या वेळार तिका जेवण जाय की जेजू जाय आं मागीर तर जेजू तुजे सवय आसा कितें हाडल्या रे जेजू सांगाता घेवन वय की न्ही जेजू सांगाता शीस आसले निमाणे जेवणार तांणी उंडो मोडून केलो गिना जेजून दिलो वायन पियेले गिना जेजू सांगाता घेवन ते जेवण ते जेवले गिना मागीर पूण ते जेन्ना जेजूक धरून व्हेलो त्या दिस ते उट्टू जावन जेवंक बसले गी वायन पिवंक बसले गी बरें करून एक शेळी मारन बरी करून रांदून जेवले गी अर्थ वो जेजू तुजे सवय आसा तूं जेजू सवय आसा जाल्यार तुका केदाळे हांवें सांगलां जेजू आसल्यार पेस्त जेजू नासल्यार केस्त जेजू सवय तूं हिरो जेजू नासल्यार तूं झिरो जेजू आसल्यार तुका सुटका जेजू नासल्यार तुका गुटखा वय मग जेजू सवय केन्नाय तूं जाली जेजू नासल्यार तूं केन्नाय खाली देखून तूं फिलिपकारां बरोवन सांपोल कितें म्हणटा चॅप्टर 4:4 सोम्या सवय सदांच तुम्ही संतोष पावा होरेत म्हजे सवय आसा देखून हांव संतोष पावता म्हज्या होरेताक म्हजे तावन कोणी पयस करूंक शकचो ना कित्याक ताणें म्हाका स्विकार केला हांवें ताका स्विकार केला हांव म्हज्या होरेता सवय आसा देखून जितले दीस जितलो काळ्या संवसारांत आसता पर्यंत ताजे सवय आसतना खंडीत हांव जेवतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो हांव उठतलो आनी वेतलो बापा सशी हांव रावतलो सर्गीच्या त्या घरा ससनाच्या त्या राजा सर्व संगी देवाक हांव मेळतो सर्गीच्या त्या घराक ससनाच्या त्या राजा सर्व संगी देवाक हांव स्वर्ग राजन सुख म्हाका मेळटले देवा सशी जैत म्हाका लाभतेले स्वर्ग राजन सुख म्हाका मेळटले देवा सशी जैत म्हाका लाभतेले हांव जेवतलो जेवण रुचीचे हांव जेवतलो जेवण रुचीचे तयार केल्लें बापान म्हाका मोगाचे तयार केल्लें बापान म्हाका जेजूच्या जेवणांत भाग घेवचें म्हळ्यार अशें भाव भयणीनो हें जेवण काले उंड्या वायनाचें जेवण न्ही हें जेवण जावन आसा शांतीचें समाधानाचें संतोशाचें मोगाचें मायपासाचें दयामाय काकुलतेचें हें जेवण जावन आसा सर्गीचें जेवण म्हळ्यार सोम्याच्या एकवटांत आमी आसचें सद्या मोगांत आमी रावचें ताच्या उसवाटांत आमी चलचें हें जेवण कोण जेवण आसात तांकां उपासाची गरज ना कित्याक वरती दादोसका ह्या जेवणान तुका आनी म्हाका आमकां आसा हें जेवण तुवें जेवचे खातीर तुजें तें कितें आसा तें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण तें तुजें तावन पयस कर ताजो उपास कर राग आसो द्वेश आसो क्रोध आसो अहंकार आसो गर्व आसो हांव म्हजें म्हणल्यार म्हाका म्हणल्यार चिंतपा आसो मात्र न्ही सर ताच्या कोटेपण आसो तूं उपास कर नितळ जा निश्कळ जावन निर्मळ जावन पवित्र जावन सोम्याच्या जेवणांत केन्नाय होऱ्या सांगाता जेवंक तुका तूं तयार कर हें भाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्या जोन दिवनी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.